Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Official गॅजेटांतल्यान गोंयांत वाडपी भटक्या सुण्यांच्या आंकडेवारी विशीं एक धक्कोदायक प्रकार उक्ताडार आयला. लोकसंख्येचे तुळेंत 2014त सुण्यांचो आंकडो 3% आशिल्लो, 2022त 9% जालो. लागीं लागीं तिप्पट वाडलो. गोंयांत 16 लाख लोकसंख्या आनी 1.5 लाख सुण्यांची संख्या. केंद्रान सादर केल्ल्या आंकडेवारी प्रमाण सुण्यांची संख्या 56,000. आंकडेवारी जुळना म्हूण कोर्टाचें निरीक्षण. हायकोर्टान केंद्रीय पशुपालन मंत्रालयाच्या सचिवाक आनी राज्य पशुपालन सचिवाक प्रतिवादी केल्यात. दोनूय अधिकाऱ्यांक फुडले सुनावणे मेरेन भटक्या सुण्यांच्या गणनेचो व्यापक डेटा सादर करचो पडटलो. सुप्रीम कोर्टाच्या निर्देशा प्रमाण 2022त पॉलिसी केल्ली. 5 वर्सांत 70% स्टेरिलायझेशन करपाक मेकळीक आशिल्ली. हायकोर्टान कंप्लायन्स रिपोर्ट सादर करपाक अपयशी थारिल्ल्या राज्यांतल्या सगळ्या 13 नगरपालिकांचेर फार काडलो. प्रत्येक नगरपालिकेच्या सीओक आपापल्या क्षेत्रांत उपलब्ध आशिल्ल्या पायाभूत सुविधांची सविस्तर माहिती दिवपी प्रतिज्ञापत्र फुडल्या सुनावणेच्या, म्हणजेच 1 सप्टेंबराच्या आदल्या दिसा भितर न्यायालयांत सादर करपाचो आदेश दिला.